नमस्कार. आजचा फ्रंट पेज कार्यक्रमात तुमकां सगळ्यांक येवकार. तुमकां खबर आसा सदांच तुमी सकाळचो 10:30 वरांचेर प्रोग्राम पळयता आनी तितून आमी आमच्या सगळ्या न्यूजपेपरांच्यो ज्यो हेडलायन्स आसा फ्रंट पेजी वयल्यो ज्यो बातम्यो आसा त्यो डिस्कस करता. सो आयच्या पयले सगळ्या फ्रंट पेपरांचेर फ्रंट पेजीचेर ज्यो हेडलायनी आसा त्यो वाचून दाखयता. भांगरभूंय कोंकणी दिसाळें जे आसा तेजी हेडलायन गोंयांत गुंतवणुकीचो होच योग्य वेळ हो मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत पणजे इन्वेस्ट गोवा 2024चे उक्तावण. मागीर दुसरी बातमी आसा सी बोर्ड दितले हवामानाची म्हायती. NIO रिलेटेड एक बातमी आसा NIOच्या एका प्रोजेक्टा विशीं. दुसरे जे काल ऑफिसर ट्रान्सफर जाल्या ती तिसरी बातमी अजित रॉय, नितीन वाल्सन, अस्लम खान, अभिषेक दानी यांची बदली. 4 ऑफिसर गोंयच्यान IAS आनी IPS 4 ऑफिसर गोंयच्यान ट्रान्सफर जाले आनी 4 नवे ट्रान्सफर जावन गोंयांत येयला. आनी एक इन्सिडेंटाचेर आहा हाताक घास मारून अपहरण करप्याचे तावडेंतल्यान सुटले धाडशी दक्षा. ही एक क्रायमाची स्टोरी केरी 70त घडलेली ती भांगरभूंयन घेतलेली आहा. तेजे उपरांत पळोवया द गोवन एवरीडे इंग्लीश पेपर. ट्रस्ट डेफिसीट इन फॅमिलीज नीड्स टू बी रेक्टिफायड. PM टू पेरंट जी काल परीक्षा पे चर्चा PMान घेतलेली तितले हे खुबशे मुद्दे तेणी पेरंट्स, टिचर्स आनी स्टुडंटां मदले खुबशे मुद्दे तेणी डिस्कस केले. वेळार खुबश्यो गजालींचेर ते उलयले तेजेर ही हेडलायन आहा. मागीर टू गोवा फर्म्स गेट क्लोजर नोटीस ओवर प्लास्टीक वेस्ट रूल्स. काल एक नोटीस काडलेली शोकोस नोटीस इश्यू केली देशभरातले खूब वेरियस प्रोजेक्टांचेर. एक 600 मायज प्रोजेक्ट आनी 2 गोंयच्यो कंपनी आसल्यो तेजेर ही बातमी आहा. कॉन्स्टेबल इन ट्रबल अगेन सस्पेंडेड FIR रेजिस्टर. कालचो जो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो माशेलांतली झगडी पुलीस 3 पुलीस आनी थोडे वांगडा मेळ्ळे एका फास्ट फूडच्या ओनराक बरयताले तेजेर ही बातमी. तेजे उपरांत फुडली बातमी आमचे गोवन वार्ता मराठी पेपर. तेंच्यान 2 बातम्यो एके कडेन करून काँग्रेस आनी BJPची बातमी एकेकडून एक पॉलिटिकल बातमी केल्या. निवडणुकीच्या तयारीला वेग. आशीष सूद यांनी घेतली बॅट. BJPचे जे इलेक्शन इन्चार्ज आहा गोंयचे ते काल गोंयांत येयल्ले आनी तेजेर ही बातमी. ते फुडें म्हणटा भाजपाचे गांव चलो प्लॅन आनी काँग्रेसने मागवले अर्ज. म्हणजे काँग्रेसची जी अपडेट आसली काल तेंच्यांनी कॅन्डिडेटाचे अर्ज मागीर कोणाक इच्छा आहा कॉन्टेस्ट करपाक तेंचे अर्ज मागिल्ल्या वीथ बायोडेटा ते कंबायन करून बातमी केल्या. उच्च शिक्षणात यंदा SC OBC विद्यार्थी संख्येत घट. ST समाजातील विद्यार्थ्यांच्या संख्येत अल्प वाढ. हे एज्युकेशनाचे एक स्टॅटिस्टीक तेंच्यांनी गोवन वार्तान घेतला. परत अपहरणकर्त्याची दक्षाची जी हातीक घास मारून ते सुटले तेजेर एक बातमी. आनी एक कोर्टाची एक बातमी आहा. फ्लॅट सोडण्यास नकार भरावे लागणार. 33 वर्साची वाडे एक कंपनीचे एक फ्लॅटान रावतालो जे एक लॉंग पेंडिंगचे मॅटर आसले तेजे जो वर्डिक जाले तेजेर ही बातमी आहा. दुसरी एक अनेक बातमी हेंच्यांनी घेतल्या सगळ्यांचे इंट्रस्टाची. मानकुराद आंबो बाजारान येयला आनी मानकुराद अबकी बार 400 म्हणजे एक नग मानकुराद एक आंबो 400 रुपया असो रेटान सद्या बाजारात येयला तेजेर ही बातमी. महाराष्ट्राचो आमचो कोकण 60 पेपर पळया थंय निवडणुकाच्यो चडश्यो बातम्यो आहा. देशात निवडणुकांचे बिगूल वाजले. ही राज्यसभेक धरून आहा कारण राज्यसभेच्या 56 सिटांचेर निवडणूक जाहीर केल्या. राज्यसभेच्या 56 जागांसाठी निवडणूक जाहीर. महाराष्ट्रातील 6 जागांचा समावेश ही तेंची बातमी. दुसरे फडणवीसाचो एक स्टेटमेंट कार्यक्रमाक भाजप सत्तेत असेपर्यंत OBCवर अन्याय होणार नाही फडणवीस अशी तेंची बातमी. आमी आतां बातमी एक बातमी घेवन वयतना आमी गोवन वार्ताची पयली बातमी आहा पॉलिटिकल बातमी ती घेवया. काल 2 पॉलिटिकल हे गजाली जाल्यो गोंयान. भाजपचे गांवचे लोक काँग्रेसने मागवले अर्ज. काल BJPन जो गोंया खातीर इलेक्शन इन्चार्ज म्हणून आशीष सूद एकायपण केला ते काल गोंयांत येयले. तेणी एक प्राथमीक बसका घेतल्यो. कोर ग्रुपांक मेळ्ळे मेन फुडाऱ्यांक ते मेळ्ळे आनी तेजे उपरांत मुख्यमंत्र्यांनी स्टेटमेंटूय केलो की इलेक्शनाचे तयारी खातीर इलेक्शनाचे फुडले सगळे वर्कआवट करपा तेजेर चर्चा जाल्या. एक इंट्रोडक्शन करपी एक मिटींग आसली म्हणून. पण त्याच बरोबर तेंच्यांनी एक अभियान गांव चलो अभियान तेंच्यांनी जाहीर केला. ते आतां गांवांनी वचपाचें सरकाराचें काम घेवन सरकाराचे प्लॅन्स घेवन ते गांवांनी वचपाचें आहा. ते तेंच्यांनी एनावन्स केलें की आतां इलेक्शनाचे पयलीं हे गांवांनी वचपाचो एक कार्यक्रम जातलो. ग्रासरूट म्हणजे गांवांतल्या बारीक बारीक जाग्यांचेर सगळ्या लोकांक कनेक्ट जावपाचो भाजपाचो निवडणुकी पयलींचो प्रोग्राम हो तेंच्यांनी ठरयला. तेजेर तेंचें काम चालू जाल्ल्या. दुसरे वटेन काँग्रेसीन काल एक प्रेस नोट काडलेली काल एक नोटीस काडलेली. तितून तेंच्यांनी नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा लोकसभे खातीर कोण इत्सूक आहा उमेदवारी खातीर तेंच्यांनी आपले अर्ज काँग्रेसची पोन्नी पद्दत तशेंच अर्ज मागयता. टिकेट मागीर कोणाकूय मेळना पूण अर्ज घेवपाचें ते एक आपलो प्रोसिजर करता. 5 तारीख पर्यंत 5 फेब्रुवारी पर्यंत आपले अर्ज वीथ तेंचो बायोडेटा सगळे डिटेल्स घालून दिया म्हटलां. पण आतां पर्यंत काँग्रेसीच्या गोपांतल्यान इन्फॉर्मेशन मेळटा ती नॉर्थ गोवा खातीर ॲडवोकेट रमाकांत खलपा आनी
विजय भिके म्हणून जे आहा ते नॉर्थ गोवा खातीर इत्सूक उत्तर गोंयांतल्यान आनी दक्षिण गोंयांक तेंचे काँग्रेसचे स्वताचे GPCC प्रेसिडेंट आहा अमित पाटकर, मागीर माजी प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकर, सावथ फ्रांसीस सार्दिन जे सिटींग MP आहा, मागीर वास्को दाबोळे जेंच्यांनी इलेक्शन कॉन्टेस्ट केले, विरियातो फर्नांडीस हेंची नांवां मदीं एल्विस गोमसाचे नांव आयकूं येतालें. ही नांवां चर्चेक आहा. सावथाचे सिटे काँग्रेसीक सतत चड कम्फर्टेबल आशिल्ले कारणान थंय उमेदवारांची तशी नंबर चड आहा, इत्सूक उमेदवारांचो नंबर चड आहा. दुसरे वटेन आमी जर BJPचे पळयलें जाल्यार BJPचे इलेक्शनाची सगळी तयारी दिसता आमकां तेंच्यांनी गांव चलो अभियान चालू केलां, वेगळ्या लेवलाचेर तेंच्यो मिटींग स्टार्ट जाल्ले आहा. पण कॅन्डिडेटांचे अजून कांय फर्स्ट ना. अशें पयलें फावट जालां की उत्तर गोंयांत तेंचो 5 फावटी खासदार आशिल्लो श्रीपाद भाऊ आसतनाच एक तेंच्यांनी एक डावट असो निर्माण केला ताका टिकेट मेळटली काय ना अशी सिच्युएशन निर्माण जाल्या. भाजपांतलेच फुडारी आतां तांकां कुशीक दवरून आपल्याक चान्स दिवचो म्हणजे अशें स्टेटमेंट करूंक लागले. सो नॉर्थ गोवाचे उमेदवार कोण आसतले अजून पर्यंत स्पश्ट ना. सावथ गोवाचे उमेदवार फाटली 3 इलेक्शनां नरेन सावयकरान कॉन्टेस्ट केली. 2009, 2014 आनी 2019 अशी 3 इलेक्शन नरेश सावयकरान कॉन्टेस्ट केली. एक इलेक्शन ते जिखलेलें 2009 आनी 19 इलेक्शन पडले ते. पण आतां सुद्दां सावथ गोवाचो कॅन्डिडेट कोण आसतलो हेजेर हें आहा सारकें क्लियर कांयच ना की बाबा तेंचे कॅन्डिडेट कोण आसतले. ते अनावन्समेंट हरशी वेगळी जाता पण एक्चुली पिक्चर क्लियर जातालें की कोणाक उमेदवारी मेळपाक शकता ती. पण हे फावट पयलेच फावट अशें जालां की दोनी वटेच्यान कॅन्डिडेटाचे अशें हें अशें मेळना, हिंट अशी मेळना की कोण प्रोबेबल कॅन्डिडेट आसपाक शकता तो. तातूंत काल प्रुडंटाचेर हिडोन जाली. आतांच जे नरेश सावळ MGP नासले तेंच्यांनी फाटलें इलेक्शन एसेंब्ली इलेक्शन हितूंतल्यान कॉन्टेस्ट केलें बिचोलेच्यान MG टिकेटाचेर आनी पडले ते इलेक्शनाक. तेंच्यांनी MG सोडली, त्यांनी ते हेडॉन कार्यक्रमाक गेले काय हेडॉन इंटरव्यू प्रुडंटाचेर तेंच्यांनी दिल्ली आनी थंय तेंच्यांनी बरेचशे स्टेटमेंट केले. खुबशे स्टेटमेंट सुदीन ढवळीकाराच्या कामाचेर आसले, ती पार्टी कशी तेणी प्रायवेटायज केल्या ह्यो सगल्यो. पण तेणी आपलें इंटेन्शनूय तितून स्पश्ट केलें की आपल्याक लोकसभा कॉन्टेस्ट करपाक जाय. ते इतलेंय सांगलें तेंच्यांनी की आपल्याक भाजपाचे केंद्रांतले फुडारी संपर्कांत आहा, स्टेटींतले फुडारी संपर्कांत आहा आनी पयलो प्रिफरन्स आसतलो तो पयलीं म्हटलें तेंच्यांनी आपल्या नॅशनल पार्टीचेरूच कॉन्टेस्ट करपाक जाय. मागीर तेंच्यांनी फुडें वचून स्टेटमेंट केलें आपल्याक फर्स्ट प्रिफरन्स हो BJPचे टिकेटीचो आसतलो, नाजाल्यार अपक्ष रावपाक तयारी आहा. म्हणजे इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाचें ठाम म्हणजे निर्णय घेतलेलो आहा. बट कोण बरी ऑफर दिता, खंयची पार्टीची टिकेट ताका सुटेबल आसतली, चड प्रिफरन्स तेंचो BJPचे टिकेटीचेर आहा अशें तेणी स्टेटमेंटान आपले कालचे जे हेडॉनान स्टेटमेंट केलें तितून हें स्पश्ट केलां. म्हणजे तेणी कांय तशें लिपोवन दवरना, आपली इच्छा व्यक्त केल्या आपल्या खंयची पार्टी फर्स्ट प्रिफरन्स नाजाल्यार कितें करतले सगळे स्पश्टपणान तेणी कालचे हेडॉनान सांगलें. ह्याच फाटभूंयेर दुसरें आतां गोंयान जो एनर्जी वीक जाता 6 फेब्रुवारी ते 9 फेब्रुवारी इंडिया एनर्जी वीक जाता जो बेतलान जातलो केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी गोंयान हो आतां पर्यंत जावपी इव्हेंटांतलो एक मोठो इव्हेंट म्हटल्यार जाता, मोठ्या स्केलीचो इव्हेंट आनी इंटरनॅशनल लेवलाचो इव्हेंट. तो इव्हेंट इनॉग्रेट करपा सारकी प्रधानमंत्री मोदीजी गोंयान येतले. तो इव्हेंट 6 ते 9 फेब्रुवारी असो आसतलो आनी तितून सुमार 17 कंट्रीचे एनर्जी मिनिस्टर्स पार्टिसिपेट जातले. एटेंडीज आसतले सुमार 35,000 मायज एटेंड करतले हे डेलिगेट्स. तेजे उपरांत एक्झिबिशन जे आसतलें तितून 900 मायज एक्झिबिटर आसतले. मोदीच्या हातान ह्या कार्यक्रमाचें इनॉग्रेशन जातलें. मोदी स्वता ऑयल आनी गॅस कंपन्यांचे जे CEOs आहा तेंचे बरोबर रावंड टेबल करतले. हे सगळें जाले उपरांत PM मोदीचे सदांच आसता खंयच्या स्टेटीन गेलो जाल्यार तो एक काम करून रिटर्न केन्ना येना, तो आपल्या वांगडा खूब कामांचो लायनअप करून एके फावटीन खुबशीं कामां करून येवप ही तेजी कामाची पद्दत. त्याच हिशोबान तेंच्यांनी 6 तारखेर मडगांवां हांगासर प्रोग्राम दवरला. एक वटेन आमी ताका डायरेक्ट पार्टीची मिटींग म्हणपाक शकना, सरकारी कार्यक्रम जातलो कारण हांगासर सरकाराचे प्रोजेक्टांचे ओपनिंग जातलें. पण भाजपा खातीर एक पॉलिटिकल मिटींग कशी आसतली, प्रोजेक्ट जे ओपन करतले, फावंडेशन स्टोन घालतले. हाज्या फाटीं इलेक्शना पयलींची एक म्हत्वाची मिटींग मोदीची गोंयांत जाता अशीच आसतली. आमी प्रोजेक्ट्स जर पळोवपाक गेले जाल्यार ते पणजे टू रईस मागूस जो रोपवे खूब वर्सां जालीं प्लॅनिंग चल्लां, त्या रोपवेचे फावंडेशन स्टोन घालतले. पणजे पाट्यार 3D बिल्डींग 3D पद्दतीची बिल्डींग करपाच्या तेजे फावंडेशन स्टोन घालतले. खूब एक 4-5 प्रोजेक्ट गोंयान जे रेडी जाल्या आनी ओपन जावपाचे आहा ते मोदी गोंयान येता म्हणजे तेंच्या हातान तेंचे ओपनिंग जातले. एक कुंकळेची NIT आहा
ती रेडी जाल्ली आहा, तेजें ओपनिंग जातलें 2014 पासून एक प्रोजेक्ट दोनापावल हांगसर गरंजाळी दोनापावल हांगसर चल्लेलो ते इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ वॉटर स्पोर्ट्स म्हणून 2014 जेन्ना भाजपाचें सरकार येयलें तेन्ना तेजो फावंडेशन स्टोन घातलेलो आनी तेजे आतां एक्झॅक्टली 2024 म्हणजे 10 वर्सांनी आतां ते मोदीच्या हातान तो प्रोजेक्ट ओपन जाता इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ वॉटर स्पोर्ट्स. हे 10 वर्सां लागली ताका कंप्लीट जावपाक म्हणजे बरोच टायम घेतलो आनी खूब स्लो काम चलतालें तेजें ओपनिंग आतां मोदीच्या हातान 2014 ते 2024 10 वर्सांचो टायम लागलो आनी मोदीच्या हातान तेजें आतां ओपनिंग जातलें. हे 6 तारखेर जातलें वर्च्युअल मडगांवच्यान जातलें. मडगांव हो कार्यक्रम जातलो. मडगांवच्यान वर्च्युअली तेजें ओपनिंग जातलें. तेजे उपरांत कमांडंट नेव्ही कॉलेज ही बेती जाल्यार तिजें ओपनिंग जातलें. एक सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट कुडचड्यार बांदून रेडी जाला तेजें ओपनिंग जातलें. आनी साळावले डॅमाचेर एक 100 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जो बांदला हेजें ओपनिंग PM मोदीच्या हस्ते ते करपाचें. म्हणजे एक तेजी एनर्जी विकासाचो कार्यक्रम जालो. एक सरकाराचे प्रोजेक्ट 2 ओपनिंग जालें आनी एक प्रकारचे भाजपाक बूस्ट दिवपी अशी एक मिटींग तेंची मडगांव हांगसर जातली. फुडले बातमी कडेन वयचे पयलीं एक ल्हानसो ब्रेक घेवया. तुझो दीस सकाळचो चाव पिवन सुरू जाता वा कॉफी? नो टी नो कॉफी. तुझ्या फॅन्सांक तुझी मेसेज कितें? कीप लविंग मी एंड मातशें पासियन्स काडी म्हाका. जेन्ना तूं बेकार आसता तेन्ना तूं कितें करता? डे ड्रीमिंग. जेन्ना व्हेजिटेबल्स हें उतर म्हणटा तेन्ना तूं तुजे तकलेन कितें सुचता? बीटरूट कित्याक? रोगत वाडटा खंय कोण सांगता. तूं ल्हान आसलो तेन्ना तूं कोण जावपाची सपनां सपनेतालो? पाद्री. सायडीक बसला ताका व्हडल्यान उलो कर. प्रताद तुजो एक युजलेस टॅलंट सांग. स्लीपिंग. संवसारान तुका सारको वर्स्ट सावंड कसलो? डॉग ती रातची ती फू करून भोंकताय पळय तेन्ना तो लायक ना म्हाका. ब्रेका उपरांत परत एक फावटी येवकार. फुडले बातमी कडेन ह्या द गोवन एवरीडे. खरी बातमी सगळ्याच पेपरांचेर आहा. काल म्हत्वाची ऑनलायन ब्रिफींग जालें PM मोदीचे परीक्षा पे चर्चा जे फाटले 2-3 वर्सां जाले ते घेत येता. एग्जामीच्या पयलीं ज्यो बोर्ड एग्जामी आसता तेंच्या पयलीं हे परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम भुरग्यां खातीर करता आनी ते स्कुलांनी सगळ्या सगळी स्टेट गव्हर्मेंट एज्युकेशन डिपार्टमेंटान स्कुलांनी ते भुरग्यांक वर्च्युअली दाखोवपाक लायता प्रोजेक्टराचे घालून सगळ्या एके कडेन बसून. आनी कालचे जे मिटिंगेचे एवरी इयर नवे नवे गजाली PM मोदी ह्या हितूंतल्यान सांगत आसता की भुरग्यांचे टेन्शन्स कमी करपा खातीर पेरंट्स टिचर्स आनी भुरगे हेजे मदले रिलेशन आमी तेजे मुद्दे थोडे तेंच्यांनी जे कालचे हें केले कालचे तेंचे ब्रिफिंगान तेंच्यांनी हें केले ते क्रिएट नो गॅजेट झोन इन हाऊजीस म्हणजे नो गॅजेट झोन घरांनी तयार करा म्हणून तेंच्यांनी सांगलां. एस्टॅब्लिश ट्रान्सपरन्सी बिटवीन फॅमिली मेंबर्स, शेअर फोन पासवर्ड्स विथ दॅम, नो गॅजेट ड्युरींग डिनर. असल्यो ल्हान ल्हान गजाली मायन्यूट गजाली तेंच्यांनी आपल्या ह्या ब्रिफिंगांतल्यान सांगले. स्टुडंट टीचर बॉन्ड मस्ट बी बियॉन्ड सिलेबस अँड करिक्युलम. मेक इफेक्टीव यूज ऑफ टेक्नॉलॉजी अँड मोबायल. नेवर सो सीड्स ऑफ कॉम्पिटिशन अँड रायवलरी बिटवीन युअर चिल्ड्रन. अश्यो बारीक बारीक गजाली ज्यो नित्याचे जिवनात म्हणजे बारीक बारीक जे भुरग्यांक प्रॉब्लेम करपाक शकता तितून पेरंट्साचे इश्यूज त्यांनी एड्रेस केले, टिचर्सांचे इश्यूज एड्रेस केले, भुरग्यांचे इश्यूज एड्रेस केले आनी परीक्षे खातीर प्रिपेर करता आसतना लास्ट मिनीट पर्यंत प्रिपेर करप ना हे सारके गजाली सांगले. लास्ट मिनीट पर्यंत प्रिपेर केलो तो प्रेशर उरता एग्जाम हॉलान वयता आसतना. सो एग्जाम हॉलान वयता आसतना रिलॅक्स जावन वचपाक जाय, रिलॅक्स पद्दतीन वचपाक जाय ते तेंच्यांनी सांगले. वाचनाचे कितली वरां वाचन करता तेजे बरोबर थोडे कितलो टायम तेजो युटिलायज बरोवपा खातीर करपाक तेजो कितलो फायदो ते बारीक बारीक मायन्यूट गजाली ज्यो भुरग्यांक शिकोवपाक जाय स्कुलाच्या लेवलाचेर त्यो प्रधानमंत्रीन स्वता ब्रीफ केल्यो भुरग्यांक. तेजे उपरांत सुमार एक वरभर मायज ही परीक्षा पे चर्चा चल्ली. तितून खुबशे मुद्दे तेंच्यांनी हँडल केले. सगळ्या स्कुलांनी गोंयभरचे आमी पळयले की प्रोजेक्टराचे हे स्क्रिनीचेर घालून भुरग्यांक तेंच्यांनी दाखयले. 9वी ते तेजे वयल्या भुरग्यां खातीर आसले आनी तेंकां हें दाखयलें.
आमी फुडले बातमीकडे या वेळस ऑफच्या पयलीं दुसरे गोंयान एक काल मोठो इव्हेंट जालो तो इन्वेस्ट गोवा 2024 म्हणून तितून भांगरभूंयची बातमी गोंयांत गुंतवणुकीचो होच योग्य वेळ जेन्ना इनॉग्रेशन जालें फंक्शनाचें 400 मायज सुमार पार्टिसिपंट आसले म्हणजे इन्वेस्टर्स आसले इंडस्ट्रियलिस्ट आसले ते पार्टिसिपेट जाले इनॉग्रेशना वेळार मुख्यमंत्र्यान एक तो डायलॉग मारलो यही समय है सही समय है गोंयान इन्वेस्ट करपा खातीर ते म्हणटा डबल इंजीन सरकार आहा गोंयान केंद्रान आनी गोंयान मेळून डबल इंजीन सरकार आहा दोनूय सरकारांच्यो स्किमी इन्वेस्टराक इंडस्ट्रीक सपोर्ट करपा खातीर वेगवेगळ्यो स्किमी आहा सो होच रायट टायम आहा यही समय है सही समय है म्हणून तेंच्यांनी स्टेटमेंट केलो दुसरे इंडस्ट्रियलिस्ट ह्या फंक्शना वेळार उलयले वेगळे वेगळे डिस्कशन जाले बारीक मोठ्यो कबलाती MOUs सायन जाले कालच्या दिसा भितर माविन बाब जे गोंयचे इंडस्ट्रीज मिनिस्टर आहा तेंच्यांनी तेंच्या भाशणान खुबश्यो गजाली क्लियर केल्यो गोंयांक लॉजिस्टीक हब जावपा खातीर पॉलिसी काडल्या आनी बरो स्कोप आहा तशें आनी एनवायरमेंट फ्रेंडली इंडस्ट्रीन येताय ते खुबशे चेंबरांक मेळटाले दुसऱ्या स्टेटीच्या चेंबर ऑफ कॉमर्साक मेळटाले दुसरे कंट्रींचे कॉन्सुलेट तेंच्या ऑफिसरांक मेळटाले थंय ते गोंय कशें चेंज जालां हें तेंच्यांनी एक्सप्लेन करपाचो प्रयत्न ते उलोवन दाखयलें तेंच्यांनी आपूण कशें पिक्चर घेवन तेंचे मुखार वयता गोंयचे ते आनी गोंयांक कशी इंडस्ट्री जाय ती FDI डायरेक्ट फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट गोंयान हाडपा खातीर ते प्रयत्न करता म्हणून सांगलें तेंच्यांनी आनी तिंका गोंयांक इंडस्ट्री जाय जी एनवायरमेंटली फ्रेंडली इंडस्ट्री जाय तितून ज्यो एक्जिस्टींग कंपनी आहा पोन्न्यो कंपनी हांगसर ऑलरेडी सेटअप जाल्ल्यो आहा तिंका डबल FAR दिवपाचो निर्णय जाला अश्यो खुबश्यो गजाली ह्या इन्वेस्ट गोवा कार्यक्रमा वेळार जाल्यो दिसभर हो कार्यक्रम जातालो खुबश्यो कंपनी हांगसर पार्टिसिपेट जाल्यो गोंयच्यो भायल्यो नव्यो कोण आशिल्ल्यो एक्जिस्टींग आनी नव्यो तेंच्या खातीर वेगळे वेगळे गजाली बूक रिलीज केले हेंच्यांनी IDCचे जे रूल्स आहा IDCचे प्रोसिजर्स आहा हे परत एकदां हेंच्यांनी तिंका बूक रिलीजाच्या हितूंतल्यान माध्यमांतल्यान दिले आनी एक दिसभर हो कार्यक्रम इन्वेस्ट म्हणून हेजो इम्पॅक्ट कितें आहा म्हणजे इम्पॅक्ट म्हणजे हेजो फायदो कितें जातलो फाटलो वायब्रंट गोवा जो केलो तितूंतल्यान थोडे MOUs बी जाल्ले पण स्टेटीक ते परत जाय तशें इम्प्लिमेंट करपाक जमलें ना वा त्यो कंपनीज परत येयल्यो ना तो तितलो सक्सेसफूल खुबूच कमी सक्सेसफूल जालो खुबश्यो गजाली तितल्यो चिंतल्यो त्यो जावन आसल्यो पण ह्या कार्यक्रमांतल्यान कितें तरी तसो इन्वेस्टमेंट येतलो एक्जिस्टींग कंपनी आपलो बिझनेस वाडयतल्यो नव्यो कंपनी येतल्यो अशी आशा आहा पण ते फुडें जेन्ना जातले तेन्ना कळटलें म्हणजे एक्चुली जे तेंचें काम सुरू जातलें तेन्ना कळटलें ताचे उपरांत आनी एक बातमी घेवया सोपोवच्या पयलींची म्हणजे माशेलांत जो इन्सिडंट घडलो माशेलांत पोलिसांची गुंडागिरी फास्ट फूड चालकाला मारहाण हे इन्सिडंट जालो पयर रातचो जो फास्ट फूडवालो माशेलान आहा तेंचे पयलीं पासून वाद चालू आसले सुमार 6 फावटी अशी झगडी जाल्या कंप्लेनी जाल्या पण पयरचो इन्सिडंट मातसो चडूच जालो ते तेज्या फास्ट फुडा भितर येवन एक 5-6 जाण 7 जाण कितले तरी आसले ते भितर येवन ताका मारामारी करपाक लागले ओनराक ते सगळे रिकॉर्ड जाले कॅमेराचेर म्हणून ही केस म्हणजे इजी जाली तितली जाल्यार फक्त कॅमेराचेर रिकॉर्ड जावन आशिल्ले ट्रॅक करपाक खूब कठीण जातलें मुख्य गजाल हितूंतली जो मारपी आहा जो काल सस्पेंड जाला समीर फट्टे म्हणून हो पुलीस आहा तो सदांच कॉन्ट्रोवर्सीन आसता अशें बातमीन म्हटलां फाटीं आपल्याच सिनियर पुलिसाक मारपा खातीर मारलेल्या खातीर तो सस्पेंड जाल्लो तेजे उपरांत दुसरे पुलीस आहा ते ANC आशिल्लो एक ANC विभागात आशिल्लो एक पुलीस आहा दुसरो इंडियन रिजर्व फोर्सांतलो एक पुलीस आहा अशे 2-3 पुलीस आहा आनी बाकीचे आनी थोडे तेंचे वांगडी आसले तेंच्यांनी मेळोन 5-7 जाणांनी मेळोन ते एकट्या ओनराक तेंच्यांनी बडयलो हांगसर मारपीट केली व्हिडिओ खातीर ही केस बेगीन रिजल्ट दिसपाक लागले पुलिसाक सस्पेंड केल्या बाकीच्या अरेस्ट करप चालू आहा वायट गजाल एकूच दिसता की पुलीस असल्या कामांनी इन्वॉल्व जाता पर्सनल मॅटर आसतले पण जो इन्सिडंट घडला तो खूपूच मातसो वायट आशिल्लो आनी पुलिसां कडल्यान हें काम जाता तें पळोवन वायट दिसता आनी खुबश्यो बातम्यो आहा पण आमकां वेळ कमी आशिल्ल्यान हो कार्यक्रम हांगाच सोंपोवचो पडटा फाल्यांच्यो हेडलायनी फाल्यांच्यो फ्रंट पेजी वयल्यो हेडलायनी घेवन परत एकदां फाल्यां सकाळी तुमकां मेळप जातलें आमचे जे सगळे न्यूजपेपर आहा आमचे TV चॅनल्स एक्या प्रुडंट प्लस प्लॅटफॉर्माचेर तुमकां पळोवपाक मेळटा ते तुमी ॲप डावनलोड करा आनी फॉलो करा आनी पळयत रावा प्रुडंट मिडिया For 450 years, Goa lay captive in the grip of colonial chains.
14 years delayed independence brought not just liberation, but trials and tribulations. Needed in those times was not only a hand that could heal, but a mind that would lead, that could shape the destiny of this land. Yeah, he was, you can say, a perfect statesman. A man from Sattari emerged to take charge. And from the ruins of struggle, he built Goa from the ground up. गोवा में 50 साल कोई चुन के नहीं आया, हमारे राणे साहब आए. He really gave a direction to the state. This is the story of the maker of modern Goa. The man who was determined to turn Goa's fortunes around by connecting it to itself, by lighting up households, by protecting its uniqueness, by turning it into one of the most desirable destinations of the world. He doesn't like to glorify himself. Whatever he has done, he's done it, and that's it. You become very committed to the cause of the people, and I'm very proud to be the son of Mr. Pratap Singh. This is the story of Pratap Singh Rane. Born in 1939 to Manorama Bai and Rauji Satroji Rane, Pratap Singh was the fifth of the couple's 8 children. After his graduation, the boy from Sattari took off for the United States for a degree and a bright future. But the strong pull of his homeland was enough for Pratap Singh to leave behind the bright prospects in the foreign land. At the age of 26, he returned to India and started working at Telco in Jamshedpur. You know, he's had a very interesting life. He was trained for management, person trained in America to come back to Goa of the 1960s, because mentally he was prepared for a corporate world. It was then that Pratap Singh lost his younger brother Uday Singh. A few years later, his father, a grief-stricken Rauji, would also pass away. I don't think life has been very easy for him. It's been very hard, and overall, this is tough. However, to shoulder these responsibilities, he now had the company of his life partner, Vijay Devi Rane. Touchwood, my in-laws, they make such a lovely couple. They're just one of a kind and so dignified and so humble at the same time. The then Chief Minister of Goa, D.B. Bandodkar, was on the lookout for young educated men to join his party. This man was none other than Pratap Singh himself. Before him, there was nobody in the political field in his family, but he just came to Goa and he just took over the political field like as if it was just meant to be for him, and it was meant to be. He started his political career by running for elections in Sattari. Sattari's blessings for its son meant a grand political debut for Pratap Singh Rane, who won Sattari by a huge margin, the first of 11 times. His bond with the people of Sattari is something which is inseparable, and I don't think one can even explain it, because it is a bond that lives on, and that is a legacy that will always, people will remember. Doors of our house have always been open to each and everybody. He has some exceptional qualities of integrity, dedication, commitment, discipline, a great sense of duty too. In 1977, another chapter was to unfold.
He contested on a Congress ticket. Congress romped home with success. It was the first Congress government in the state of Goa, ending about 17-year rule of the MGP, which is a regional political party. In 1980, Rane became the Chief Minister of Goa for the first time. He would go on to become Chief Minister of Goa 6 more times, becoming Goa's longest-serving CM for 17.5 years. A believer in planned development, he got down to work without wasting any time. So this is how I think he thought about Goa as a holistic approach, an educational hub. He thought about job creation through industrialization. When he became Chief Minister, he wanted to give free electricity to every house. 2 bulbs, and a scheme was initiated where every house should be covered, where electricity should be given, and that was a scheme which was very successful in those days. A network of all-weather roads connecting towns and villages across Goa was built. Transportation was very important, so he wanted to actually initiate state-owned bus service. That time we had to have the bus lobby in those days, but he overcome all those obstacles. Started the Kadamba Transport Corporation, which today is of great benefit from then on till today. He saw that whatever he felt the people were lacking, he could complete it and deliver it to the people. हमारे लोगों को सर्विस दिया, हमारे एरिया में फैक्ट्री लाया, एसीजल लाया, गाल कंपनी लाया. In 2006, the Goa Rural Employment Guarantee Scheme provided for guaranteed employment for the rural poor in the state. He got the Goa Right to Information Act in '97. This shows that Mr. Rane really believed in transparent administration. Widow pension scheme also was the first to start. Mediclaim for the state of Goa was actually started by him because he felt that there should be some sort of insurance system. A man of the forests, Pratap Singh made every effort to ensure the state's greenery remained unharmed. Goa, Daman and Diu Preservation of Trees Act was passed in 1984 to preserve the precious biodiversity of the region. The Anjanem Dam also came up to harness the Valvanti river waters for irrigation and water supply to North Goa. Economic growth and job creation was emphasized by setting up large-scale industrial units, including the iconic Automobile Corporation of Goa Limited in 1980, a facility that continues to produce thousands of buses each year. Institutional approach that he had led him to bring in the state many educational institutions. He got the Goa University established in the state. Government colleges of arts, science and commerce were opened in different parts of Goa, while the Goa Medical College was upgraded. The Fatorda Sports Stadium was completed in 1989 and opened to the public. He had started the Kala Academy also in Goa. There are so many talented people in Sattari, other rural area. They were not, उनको नहीं मिला था इंफ्रास्ट्रक्चर, तो उसके लिए उन्होंने जो कला अकेडमी बनाया उसका बहुत उपयोग हो गया. इधर रविंद्र भवन बनाया सागली में. वो रविंद्र भवन का फायदा विचोलियम के लोगों को होता है, सांगली के लोगों को होता है, सत्तरी के लोगों को होता है, वालपई के लोगों को होता है. There were several challenges that came across. Language agitation was something which was where people wanted to fight for their language issues. People had sentimental and emotional attachment. Then ultimately he got a document where we had the opposition come on board, and that we ultimately declared Konkani as the official language of the state, and that's how we moved forward. Perhaps one of Pratap Singh Rane's most remarkable decisions, whose impact would change Goa forever, was his insistence to hold the Commonwealth of Government meeting of 1983 in Goa.
The development work done for the event improved Goa's profile as a tourist destination. On May 30th, 1987, Pratap Singh Rane, serving as the Chief Minister, played a key role in securing statehood for Goa, making it India's 25th state. He sort of led the transition from a Chief Minister of a union territory to the Chief Minister of the state of Goa. I can say he was a statesman. He never harmed anybody or never interfered with anybody. Acts that he passed is like a manual for the future governments to come. His leadership just grew taller and taller and taller. 50 years as an MLA and nearly 20 years as Chief Minister and about 10 years as opposition leader, speaker. I mean, he has really given his best to the state. Such has been the blemishless career of Pratap Singh Rane in Indian politics, in which he has worked with 5 prime ministers, that today he commands respect across party lines and shares a warm relationship with Prime Minister Narendra Modi. My daughter's first love is her father. Her first and forever hero is her father. And my Baba is my hero. For me, he's been always my icon and my leader. And his relation with Modi ji also is quite, they had a great interaction with each other. Sharing his adulation for the statesman, the Prime Minister tweeted, "Congratulations to Shri Pratap Singh Rane ji on this momentous feat of completing 50 years as MLA. His passion for public service and Goa's progress is reflected in his work. I remember our interactions when we both served as Chief Minister of our respective states." The story of Goa has many glorious chapters to follow. And thanks to what he has achieved in his 50-year-long association with this state, all the stories will bear the imprint of Pratap Singh Rane, the maker of modern Goa.